Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. पणजे हॉटेलात आमदारांक कामकाजाविषयी प्रशिक्षण दिवंक रामभाऊ माळगी प्रबोधिनीची 2 दीस कार्यशाळा झाली। नाजाल्यार ते कोणतरी विरोध करपा खातीर आसत तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन काडची। आतापर्यंत वेगवेगळ्या स्टेटीक वचून रामभाऊ माळगी प्रबोधिनी ह्या संस्थेत अशा पद्धतीची प्रशिक्षण शिबीर ऑर्गनायज केल्या। रामभाऊ माळगी प्रबोधिनी इज एन ऑर्गनायझिंग संस्था, अशा पद्धतीची जी ट्रेनिंग दिवपी संस्था आसा, जे वेल ट्रेन आसा तेंच्याकडे वेरियस रिसोर्स पर्सन्स आसा अवेलेबल आनी वेरियस रिसोर्स पर्सन दे कॅन कम्युनिकेट विथ देम आनी ते अशा पद्धतीचे प्रशिक्षण घेवपाक शकता। विधानसभा भवन असताना हॉटेलात कार्यशाळेचेर पैसे कट दितात म्हूण काँग्रेसीन बहिष्कार घालो। आप आनी गोवा फॉरवर्डवाले दिसले ना। 40तल्या 15-16 आमदारांक घेवन कार्यशाळा। आरजी वाले म्हणटा ट्रेनर संघाचे पयली म्हणजे ही जी संस्था आसा रामभाऊ माळगी प्रबोधिनी, ही जी संस्था आसा ती आरएसएस आणि बीजेपीची लिंक्ड संस्था आसा आनी आयज ऑपोजिशनान खंय ना खंय निषेध केल्लो आसा आनी मॅक्सिमम जे ऑपोजिशनाचे जे एमएलए आसात ते आयज त्या ट्रेनिंगेक वचोंक ना, बॉयकॉट केल्ली आसा। आरएसएसाचे रजाव सांगून प्रशिक्षणाक कूस मारपी आमदारांक सभापतीची जाप। आमदार प्रशिक्षित जावचो ज्या दृश्टीन विचार करून अशा तरी एक्सपर्टांकडून आसा तांकां ट्रेनिंग दिवपाचो प्रयत्न आसा की ताणें ते घेवचें काय ना घेवचें तें तांचेर आसता। म्हाका आरएसएस ऑर्गनायझेशनांनी की माळगी प्रबोधिनी आसा न्ही किंवा आरएसएसाची न्ही जाल्यार ती देशभरांतल्या सगळ्या ऑपोजिशन सुद्दां आमदारांच्यो ट्रेनिंग घेवपाची वेवस्था आसा आनी म्हाका दिसता केवळ विदीन इंडियाच न्ही ते आउटसायड मागीर एशियांतले कांय अशे जे नामानीक संस्था आसा की तांकां सुद्दां ते वेगवेगळ्या प्रकारचे ट्रेनिंग दिली। हांकां जर वेगवेगळ्या पक्षाच्या लोकांक सुद्दां जर ते ट्रेनिंग दिता विविध पक्षांची जाल्यार ते आरएसएस असं म्हणून संबंधित ताका हे मारपाक गरज ना, आरएसएस टॅग मारपाची गरज ना। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।